युनियन बजेट जाला तेचेर तुमकां कितें म्हणपाचें? हांव तें वेलकम करता आनी बऱ्यांतलें बरें गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलेलें आहा. तेतून पयलीं आदीं तें कितें आसतालें, आदीं तुका 5 लाखाच्या वयर आसल्यार तुका टॅक्स लागतालें. तें आतां 11 लाख करून ते भाशेन बऱ्याक पडलेलें आहा. म्हणजे खुबशीं कामां आनी गोंयांत करपाचीं आहा. ही तर सगळीं केली न्हू जाल्यार गोंयच्या बेनिफिट्साक बरें जातलें. कित्याक बारीक लोकांक त्रास जावंक उपकारना. कळ्ळें कितें आसता हिंगासर कॉमन मॅन एक एक पाट त्रासान पडटा. तशें जायना जावपाक हें बऱ्यांतलो बरो आमचे ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेणें बरीं डिसिजनां घेतलेलीं आहा. तशींच खुबशीं तेजी डेव्हलपमेंटाची डिसिजनां घेतलेलीं आहा तेणें आनी अशेंच ताका हांव हें करता, वेलकम करता तेज्या डिसिजनाक. ही बऱ्यांतली बरी गोंयकारांची डिसिजनां ती घेता. कितले डेव्हलपमेंटाची ती पळयलें हिंगा रस्ते आतां कशें जाता ते. आतां हिंगासान पणजेसान आतां म्हापशांबा वयतलो जाल्यार कितले त्रास पडटले. आतां पळय तो ब्रीज आतां फास्ट सारको चालू जाल्लो आहा आनी थिंगासान तर आतां मारगांव म्हाका दिसता वचपाक सारकें तुका शॉर्ट जातली. तशेंच हांव सोजमता हिंगा आमच्या मेरशी सकला कडेन थिंगासर एक फ्लायओवर म्हाजी विश आसली थिंगा फ्लायओवर जावचो म्हणून. तो आदलो एक ब्रीज आतां फोंड्यासान येता तो पळय क्रॉस गेला तेज्या वयल्यान एक ब्रीज हाडपाची गरज आहा की तो आमची हायवे आहा नॅशनल हायवे ती नॅशनल हायवे अशी ऑबस्ट्रक्ट जावंक उपकारना मदेंच सिग्नलाक लागून. ती तो डायरेक्ट ताका कनेक्ट करीत जाल्यार आमच्या सांगोवच्या लोकांक बऱ्याक पडटली. तशी खुबशीं म्हाजी कामां एक फावट एसेंब्लीनी घालपाक केलेली आहा. ती आतां हांव पळयतात एसेंब्लीन आतां क्वेश्चनां एक फावट एकाच दिसाची एसेंब्ली चडशी 2 दिसाची म्हणजे आमकां 21 दीस मेवतलो. त्या दिसा तर आमची येयली जाल्यार बरें जालें नाजाल्यार फुडें आमकां चान्स आसा घालपाक फुडें घालपाक. दुसरो विशय तो बोंडवलाचो आशिल्लो तेजेर तुमचें कितें उलोवप? बोंडो लेखाचेर हांवें ऑलरेडी क्वेश्चन घाल्लेले आहा. आतां ते येत ना येत हांव नको. मात कितें जालां न्हू थिंगासर बोंडो आमचे जे देंवती आहा बोंडो आहा आनी ताका बफर झोन आहा. थिंगासर न्हू झाडां कातरलेलीं आहा. कितें आसता न्हू रातची झाडां कातरता आनी गमना आनी लोकांक मागीर तेरेपेन गमता की झाडां कातरल्या म्हणून. ही झाडां न्हू चड इम्पॉर्टंट. ही झाडां कितें जाता ही झाडां तुका तेंची मुदां न्हू जमनीर वयता आनी माती सांबाळटा आनी ही झाडां कातरली न्हू जाल्यार माती ती व्हांवन वयतली आनी अशें जावंक उपकारना. कितें आसता ही आमची लेखी आदली लोकांनी आमचे जाणटे पुर्वजांनी आदी पर्सनली हातींनी गाड्यांनी माती घालून तेणी बांद बांदलेले आहा. कळ्ळें न्हू हे रिजर्वर पळय तेणी बांदल्या ते सांबाळूंक जाय. हे चडांत चड गरज आहा. कित्याक हांवें पळयलो आनी एक फावट हांव उलयलो असोच हिंगासर उटी जेन्ना हांव आमी घेवन आदीं वयतालो खूब वर्सां आदीं म्हणजे 2000च्या आदीं तेन्ना उटी लेक इतल्या लीप आसली सारी क्लीन आरसो कशें उदीक आहलें. आतां फाटल्या दिसांनी गेल्या वर्सा हांव पळय गेला न्हू तेन्ना पळयलां थिंगा रॅप जालेली आहा. आनी कितें जालां न्हू थिंगा सगळीं हॉटेलाची आनी घरांची पायपलायनी अशी दिसती पडटा पायपां सोडल्यांनी आनी ती सगळी घाण येवन अशें तें उदीक पिवपाचें उदीक तें आतां पिड्यार जालेलें आहा. आनी हें बोंडोवचें तळ्याचें उदीक आमचें पिवपाचें उदीक हें सगळ्यांनी मनान घेवंक जाय. पिवपाचें उदीक आमी सांबाळूंक जाय. हेतून एक तेंबो पासून असलें कसलेंच उदीक अशें कंटमिनेटेड उदीक वचोंक उपकारना आनी तें तेका झरी आहा पोंदाक त्यो सांबाळपाची चडांत चड आख्ख्या गोंयच्या लोकांक ही गरज आसा. कित्याक हे तोय आमकां पळय आहा न्हू ही तोय आमकां फ्युचराक सांबाळटली. कित्याक उदकाचो लेवल सकला वसत आहा आनी आमचो सीएमय तेतून चड इंट्रस्ट घालता हें सांबाळपाक आनीक हे हिंगासर कन्स्ट्रक्शनां येवन थिंगा दिवपाची ना. ओके, तुमी कितें एक्शन घेतले सर? आतां जर थिंगा झाडां बिडां कापता आनी तुमी कितें एक्शन घेतलें? एज अ कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमची आसा तुमी पळय आतां थिंगासर कन्स्ट्रक्शन आयलें आनी गमलें तर कितें इलिगल चलता म्हणून हांव पर्सनली असो लोकांक घेवन हांव बंद करतलो. कित्याक आमचे खुबशे गांवचे भाव आमचे फादर जावं तशेंच गांवचे आमचे बऱ्यांतले बरे कमले आरतूर म्हणून आमचो बऱ्यांतलो बरो सारको तोय इंट्रस्ट घालता. तशेंच खुबशे सगळे नांव घेवंक वचना कमले न्हू तेणी न्हू ही आमची सांबाळलेली आनी अशेंच तांकां वालो दिता तेणी सांबाळला म्हणून कितें आसता आमी अवेर जाता. एक एक फावट आतां हांव आतां एम.एल.ए. बरोबर कितें आसता एक एक फावट आमकांय थोड्यो वस्तू खबर आसता मागीर कितें जालां ती मात हे जेन्ना अवेर करता न्हू तांकां आमकांय गमता तेंची आनी म्हाकाय बऱ्याक पडटा फुडें घालपाक कळ्ळें न्हू. आनी केन्नाय हांव लोकांच्या वांगडा सदांच आसतलो. हें आमच्या टायमार सावन आमी सांबाळलेलीं आहा. अशींच कन्स्ट्रक्शनां येवंक आमी केन्नाच दिवंक ना. फाटल्या दिसांनी पासून कन्स्ट्रक्शनां येवपाची तिका आहले प्रपोजल हांवें डायरेक्ट सांगलेलें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीर आमच्या लोकांक नाका जाल्यार म्हाका नाका. डायरेक्ट हांवें एसेंब्लीन पासून हांव उलयलो आहा. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो फ्लायओवर ऑलरेडी एक ती सायड जाल्या दुसरे सायडीचें काम आहा सो केन्ना एक्सपेक्ट आसा तें जातलें? हांव न्हू थिंगासर ते फ्लायओवराच्या हांव 2 दीस जाले हांव गेल्लो पळोवपाक. थिंगासर ते ड्रेनेजीचें सिस्टम मातसो थिंगा रॉंग आहलो. ते सगळो ते पंचाक घेवन हांवें ते सगळो दाखयलो ना. ते पंचांनी दाखयला वयच्यान करपाक ड्रेनेजी ते धाकटे आहल्यो ताका व्हडले ड्रेनेज जाय. कित्याक वयर सावन उदीक येता न्हू ते व्हडले लोटान येता पावसाचे. ताका लागून ते ड्रेनेजी तांकां सांगलें व्हडल्यो कर म्हणून कनेक्ट करपाक
तशेंच दर्याक सोडपाक केला तशेंच थिंगासरचे पयलीं आसलेले फ्लायओव्हरा कडेन ते उदीक जे पळय पास जाता न्हू मानशेक आनी ताका तें उदीक रोड हें जायना फ्रिली वचना म्हणजे ताका लागून थिंगासर आतां ओपनिंग करपाक केला कित्याक त्या कारणाक लागून शेतां आमची पावसान बुडटा ते आतां ओपन जालें प्लस तुमी पयलीं आसतले केबल गेल्या हेजे इलेक्ट्रिसिटीचे केबल आनी ती पायपां गेलेली आहा न्हू ते सगळे कंजेशन जाल्ल्या हे सगळे क्लियर करूंक लायला तशेंच लोकांक बेनिफीट जाता तशें हो तर रस्तो बांदलो जाल्यार आमच्या लोकांचे शिमोलच्या लोकांचे प्रॉब्लम जाता आनी एक सर वॉटर लॉगिंग जातालो मेन इशू तो आलुवा हॉटेला कडेन आलुवा मिर्शेस जंक्शना कडेन खूब जाताले आनी तो लास्ट इयरूय जाल्लो आनी खूब इशू जाल्लो हेजेर कितें सोल्युशन काडलेलें हय ते कितें जालें न्हू बरें म्हणल्यार न्हू आमचें न्हू उदीक तळ्याचें जावं आख्खें मेर्शेचें मिलिटरी पडले बांबोयेचें हें उदीक न्हू सगळें न्हू मेर्शेच्या तळ्याक वयतालें कमळे तळ्याक सावन ते मानशेक वयतालें आतां कितें जालो तर थिंगाच्यान मदल्यान न्हू एक हायवे पास जालो तुमी पळयला आमचो हायवे गेला तो आनी तेन्ना कितें केलें तेणी न्हू लास्टाक पळय ते सर्वीस रोड करता न्हू तेन्ना तेणी ताका पायपां फिट केली आनी ती पायपां न्हू ती सारकी फिट करूंक ना तेणी आनी तेंची ऑलमोस्ट 200 कितें पायपां आहा ती 200 पायपांनी तेतून तिनूच चलताली आनी ती उदीक सगळें इन्नाच व्हरोन उरताली ते पयला वाडी थिंगा जो आतां रस्तो वाडीचो रस्तो पळय वाडयला तो वाडोवपाक बरें म्हणल्यार गरज नासली ते कितें जालें इन्नाच्यान उदीक चॉकअप जालें न्हू मागीर उदीक तुका दुसरी वाट सोदता वाडीच्या तळ्याक न्हू एक वाडी तळें आहा त्या वाडीच्या तळ्याक एक रोडाच्या पोंच्यान एक हें व्हडलो कलवट हें उदीक इन्ना चॉकअप जालां म्हणून इन्नाच्यान वयतालें ताका लागून ते वाडये रोडाच्या वयल्यान उदीक वचूंक लागलें ती मागीर कळ्ळें न्हू आतां ते केलां प्लस आतां 3 म्हणजे कलवट चालू पडले आनी एसएमबीन आमी बोबू मारून हांवें ते पास केले कित्याक ते कोणाक आयडिया नासली कित्याक आमचे थिंगा उदीक कुसतालें अशें उदकाचो मातसो वास येतालो कळ्ळें न्हू आनी अशें म्हाका जालेलें नाका कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हें तर दोन आतां चालू आहा तें मातशें डिले जालां कित्याक आमचे एका एक्सपोजिशनाक लागून हांवें तें बंद दवरलेलें काम कित्याक लोकांक त्रास जायना जावपाक कळ्ळें आतां हें काम हांव आतां फास्ट करता आतां काली केल्ले आमी आनी हे दिसांनी आमी मॉनिटर करीत आहा सारकें आमकां तें लेवलिंग करून सारकें उदीक तर सोडलें हे तळ्याचें उदीक तर मानशेक गेलें न्हू खंयच्यातल्यान हायवेच्या जाल्यार इन्नाच्यान पळय घाण शिरकोन उरल्या न्हू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 20 एक वर्सां ती घाण उरल्या शिरकोन तें तर उदीक इन्नाच्यान घोवत न्हू जाल्यार हें सगळें वास वयतलो आनी सगळें आदले भशेन फ्री जातली